Mandre MLA Jeet Arulkar has written to Chief Minister Dr. Pramod Sawant demanding the repeal of Section 17(2) and 39A of Town and Country Planning (TCP) Act. He stated that these provisions pose a serious threat to Goa's land resources and long-term future. ओके जी आज तुम्ही सीएमांक एक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक गेल्ले टीसीपीचेर दिसता म्हाका सो कितें तें रिप्रेझेंटेशन आनी कितें उलोवप जालें सीएमा कडेन सीएमांक इन ब्रीफ सगळें एक्सप्लेन केला पेडण्या तालुक्यात म्हणजे स्पेशली माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें कितें 39A आनी 17(2) अंडर कितें कितें कन्वर्जनां जाल्यात ती सो हांवें 8 दीस पयलीं सुद्दां म्हटलेलें की हे जावंक जायना पेडण्यान म्हणून आनी एवेरी केल्ले डिपार्टमेंटाक टीसीपी डिपार्टमेंटाक की कन्वर्जन जे आहा ते जावपाक जायना कित्याक जेन्ना झोनींग प्लॅन पेडणे झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना अशेंच सगळे आख्खे पेडणे कन्वर्ट जाल्ले आनी व्हडलो इशू जाल्लो लोक रस्त्यार देंवलेले आनी आयज परत पळयता जाल्यार पेडणे झोनींग जे जाला तेच हे सेक्शनान 39A आनी 72 अंडर जाला आनी आयज पळयता जाल्यार तूं सगळे दोंगर सगळे शेतां ही कन्वर्ट जाल्ली आहात आनी तुमी पयलें हरमलाक कितें जालां तें हरमला सगळे लोक भायर सरलेले आनी तेन्नाय तो इशू जातकच मागीर रिवोक केले पयलीं प्रोविजनल म्हटल्यार रिवोक केलें आनी तेतूनच 39A म्हणजे 39A अंडर तेणी 3 लाख स्क्वेअर मिटर डिपार्टमेंटान केल्ली आनी ते करता आसतना बाकीचे जेन्ना हांवें इन्फॉर्मेशन काडली ते तुमी पळयता आसतले सगळे कितले आहात ते पेजीस कितले आहात ते म्हणजे ऑलमोस्ट 238 प्रॉपर्टीज कन्वर्ट जाल्यात टोटल कितलो एरिया जाता हो सांगता 238 प्रॉपर्टी आनी नांवां पळयशात जाल्यार सगळे भायले नॉन गोवन आहात आनी एरिया बारीक ना 1,50,000 2 लाख ही एरियाज कन्वर्ट जाल्या आनी हेतून शेतां इन्क्लुडेड आहात परत CRZ एरियाज इन्क्लुडेड आहात परत दोंगर NDZ हे तुम्ही पळयता आसतले सगळे हे जालात ते सगळे हे सायडीन पळयात हे तुमकां दिसता आसतले हांगासर हे सगळे NDZ सगळी प्रॉपर्टीज आनी टोटल एरिया जाल्या पेडण्या तालुक्यात ती 60 lakhs 60 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाता 60 लाख म्हणजे चिता पेडण्यान 60 लाख कन्वर्ट जावप म्हणजे पेडण्या म्हणटात ते आख्खे दोंगर दिसतात ते सगळे कॉन्क्रीट थोड्या दिसांनी कॉन्क्रीट आयज आमकां दिसता आयज फक्त कन्वर्ट जाल्यात फाल्यां जेन्ना हे इन्व्हेस्टर सगळे जर आपले विलाज प्रोजेक्ट व्हडले व्हडले काडटले जाल्यार आख्खे दोंगर हे काबार जातले आनी हे आमी करूंक दिवचे ना पेडणेकार कित्याक हे पयलीं आमी फर्म डिसिजन आसलो हांव म्हाज्या डिसिजनाचेर अजून कन्वर्जन हे जावंक जायना तुमी कितें आहा ते कायदेशीर सिस्टमॅटीक कितें ते करा नो डावट डेव्हलपमेंट जाता पूण धाकट्या प्रमाणात जाता येदे व्हडले डेव्हलपमेंट पेडण्याक नाका आनी आमी पेडणेकार आहात ते कोण उगी रावचे ना कित्याक हे गोश्टी आहात ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय डिपार्टमेंट हे अन्याय करता आमच्या पेडणेकारांचेर हांव नको काल पणजेन आख्ख्या गोंया खातीर 39 आनी 72 लागून इशू जाला सो गोंया हे जातले पूण खूब जाणांक खबर ना इवन काल मिटींग घेतल्या तांकांय खबर ना पेडण्यान कितली जाल्या ती सो पेडण्यान 60 लाख स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाल्या चड कन्वर्जन जाला ते म्हाज्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाला आनी हे आयज सीएमाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांवें सांगलां हे आमकां पेडण्यांक फुडें त्रासदायक आहा आनी आमकां लोक हे म्हणजे एज अ MLA आनी फाल्यां सकाळी इलेक्शन्स जेन्ना आसता तेन्ना दारार आमकां लोक उबे करून घेतना आमकां चपलांनी मारतले हे जर जायत जाल्यार सो हे करपाक जायना आनी हे रिवोक जावपाक जाय म्हणून आयज हांवें रिप्रेझेंटेशन म्हाजें दिल्ल्या ऑन बिहाफ ऑफ एंटायर पेडणे तालुका आनी हे बेगिनात बेगीन कॅन्सल जावचें कोण रिस्पॉन्सिबल दिसता तुमकां टीसीपी डिपार्टमेंट आनी कोण तेंच्यांनीच केला न्हू रे म्हाकाच कळना हे आतां कित्याक करप इतले ते आतां हे तूं जर हे घेत तुमी तुमकां जाय जाल्यार न्यूजार दिता हायलायट करा हे सगळें हांगासर कितें कितें केलां तें सो जेन्ना पेडणे आमी कित्याक वळखतात तेजी ब्युटी नॅचरल ब्युटी म्हणजे दोंगर निसर्ग पळयता तेका लागून वळखतात आयज आमी देवी भगवती थंय बसला मुद्दाम सांगता हे आयका तुमी देवी भगवती पेडण्या बसल्या ती न्हेसता तिचे उत्सव असतात पळय तेन्ना हरवे कापड म्हणजे हरवी साडी घालतात तिका ती हरवी कित्याक रिजन कितें हरवी कित्याक हे पेडण्याचे हरवे हरवे दोंगर तेका रिप्रेझेंट करता आमची देवी भगवती ती सांबाळटा आनी आयज जर ते हरवे दोंगर सगळे आनी सगळे दोंगर NDZ जर काबार जाता म्हणजे तूं देवी भगवतीक तूं हे केल्ल्या सारकें जाता सो हे आमकां खंय तरी सांबाळपाक जाय हांव मागता देवी भगवती कडेन की हे बेगिनात बेगीन डिपार्टमेंटान हे लक्षांत घेवचें आनी हे जाता तितके बेगीन रिवोक करचे आमी चड तेंप रावचे ना हांव आतांय सांगता तुका आमी दिवन 15 दीस आनीक दितात आमी आमचे थोडे भावाक पयर फाटल्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या तेंच्यांनी 11 तारखेक आमी एकठांय जातले म्हटलेले भगवती देवळा कडेन हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला आयज सीएमा कडेन हांव उलयतां सीएमाक हे दाखयता आनी हे सीएमाक
आमी टायम ड्युरेशन दिवया 15 दिसाचो. 15 दिसान जायना जाल्यार मागीर आमी कितें करूंक जाय तें करता, पूण आमी हे रिवोक केल्या शिवाय वगी रावचे ना. असेंब्लीन काडटाले तुमी? डेफिनेटली असेंब्लीत काडटलो. म्हाका हांव प्रत्येकाक कॉलिंग अटेन्शनूय घालतलो हेचेर. आतां म्हाका चान्स मेळ्ळो हांव उलयतलो, नाल्यार जेन्ना टायम मेळटलो तेन्ना हांव असेंब्लीन हे काडटलो. आनी हे जो पर्यंत कॅन्सल जायना तो पर्यंत हांव हेचे